मोगाच्या भाव बेडीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायचे दिसुती आमकां संवसारीक ग्रेसकायचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूं नजो सर्गीच्या ग्रेसकायचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक जाय म्हणलो संदेश प्रगटून आसा ह्या संवसारांत आमी जियेतना चड आस्पदान ग्रेसकाय आसल्यार आमी जिवीत सुपट जाता म्हण आमी चिंता पूण अनुभव आमकां सांगता कितले आस्पदीक आनी ग्रेसकाय आमकां उरता तितले आमी देवतान पयस वेता देवा विसरता आनी मनशातान आमी पयस रावता आमच्या खातीर आमी जियेता स्वार्थान आमी जिवन आमी जिवीत आमी दुखाचें करून घेता आनी जायते वटेन सोंसण्याचें जिवीत आमी होडान घेवंकी सकता म्हणली चत्राय आयची दिसुती आमकां दिवन आसा आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें बरेणार म्हणटा सगळें व्यर्थ व्यर्थ मनीस सगळो वावुरता दीस रात घाम पिळटा आनी ग्रेसकाय जोडटा आनी अखेरेक ती दुसऱ्याक ताणें सोडून दिवन वयचें पडटा चड आनी चड ग्रेसकाय आसल्या वेळार मनशाक शांती समाधान मेळना ताका विशय म्हणलो भोगूंक ताका फावो जायना अशें ग्रेसकायचेर आमी जियेल्यार आमी जिवीत अर्थ नातलें जाता म्हणून हें वाचप आमकां सांगून आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें ग्रेसकाये खातीर आनी आस्पदका खातीर भाव भावा मदें कशें झगडे आनी मनस्ताप उपजातात आयच्या बांजलांत आमी आयकलें त्या देखून जेजू तांकां एक ग्रेस पिशाची वापार सांगता एक ग्रेस पिशाच्या तांत जायतें उदंड पीक जालें आनी तें पळोवन घेवन तो म्हणटा म्हाका जायतें पीक आतां मेळ्ळां सगळीं कोठारां तो मरता आनी सगळें दास्तान करून दवरता आनी तो आपणाक असो म्हणटा जायतीं वर्सां पाव तें पीक म्हाका आसा आतां हांव बसतां खाता पियेतां गमत मारता म्हणून तो म्हणटा त्याच्या दिसा देव ताका सांगता हात पिशा आयच्या राती तुजो जीव हांवें फाटीं घेवचो आसा त्या देखून तुवें दास्तान केलो माल कोणाचो जातलो आनी अशें जेजी काणी अखेर करता आनी सांगता की जो कोण ग्रेसकायचेर होंदून जियेता ताची गत अशीच जाता म्हणून आमकां चत्राय दिवन आसा वय ह्या काणयेंत आमी पळयता त्या ग्रेस मनशाचे बुंद उदंड पीक जाल्या वेळार देवाक अर्गां दिवंक तो विसरलो देवा तो विसरलो आपणा मेळिल्ली ती चेड पीक हेरां थंय वांटून घेवंक तो विसरलो आपणा खातीर मात तो जियेलो देखून ताणें सासण्याच्या जिविता खातीर कांय तयाराय करुना त्या विशयान ताणें चिंतून देखून जेजू ताका पिसो ग्रेस मनीस म्हणटा वय जायते फावटी आमी ग्रेसकाये फाटल्यान वचून आमी अशेंच करता देवा विसरता मनशां विसरता सासण्याचें जिवीत जोडूंक आमी विसरता त्या देखून आमी ह्या ग्रेस पिशा बरी आमी जाता ते देखून आयची दिवसूती आमकां सांगून आसा की ग्रेसकायचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक नजो ग्रेसकाय आमकां सासण्याचें जिवीत जोडूंक आमकां कांयच उपकार ना जायते फावटी ग्रेसकाय आमकां सासण्याचें जिवीत जोडूंक आडखळ हाडटा त्या देखून ग्रेसकाय चेर होंदून आमी जियेल्यार आमगेलें जिवीत अर्थ नातलें जाता आनी आमी सासण्याचें जिवीत आमी होडान घेवंक शकता म्हणली चत्राय जेजू दिवन आसा त्या देखून आमचें जिवीत आमी देवाचेर आमी बांदून हाडूंक जाय देवाच्या खुशे प्रमाणे आमी जियेल्यार आमचें जिवीत अर्था बरें जाता आनी सासण्याचें जिवीत आमी जोड घेवंक जाता असलो संदेश आयचे दिवसूती आमकां दिवन आसा.